भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराची उत्साहाने कर. दैविक जगत या सकाळीचे अनुभव कर म्हणूया. Daniel chapter 3 verse 17. Daniel chapter 3 verse 17. आम्ही सेवा करताव. तो आमचो देव. आम्ही सेवा करताव. तो आमचो देव. जळत्या उज्यांतल्या उज्याच्या आत्यांतले आणि तुझ्या हातांतले आमका निवारोक सत्ता जाल्यार राया तो आमका निवारो. पूण तो निवारिना जायत जाल्यार राया हे तू जाणा जा. आम्ही तुझ्या देवाची सेवा करची नाव आणि तुवे उभारलेले ते मूर्तीचे आराधन करची नाव. रायाच्या कडक आज्ञेक लागून आगते इतले चड तापयले की दगदगीत उजान श्रद्धक मेषक आणि अबेदनगोक हांका उबारून व्हरतल्या मानयेचे भस्म केले. श्रद्धक मेषक अबेदनगोक हांका उबारून व्हरतल्या मानयेचे भस्म केले.
पूर्ण श्रद्धक पूर्ण श्रद्धक मेशक मेशक आणि अबेदनगोक आणि अबेदनगो हे तिघाही हे तिघाही मनीस बांधून मुनीस बांधून आसून आसून जळत्या उजाच्या जळत्या उजाच्या आट्यान फोडले आत्यान पडले आट्यान फोडले आत्यान पूर्ण पडले श्रद्धक मेशक आणि अबेदनगो पूर्ण श्रद्धक मेशक आणि हे अबेदनगो तिघाही मनीस बांधून हे तिघाही मुनीस बांधून आसून आसून जळत्या उजाच्या आट्यान फोडले जळत्या उजाच्या आत्यान पडले जळत्या उजाच्या आट्यान फोडले जळत्या उजाच्या आत्यान ते पडले देवा गीता गायत ते देवा गीता गायत आणि सर्वेस्पराची स्तुती करीत आणि सर्वेश्वराची स्तुती करीत उजामध्ये भवंक लागले उजामध्ये बहुंक ते लागले देवा गीता गायत ते देवा गीता आणि गायत सर्वेस्पराची स्तुती करीत आणि सर्वेश्वराची स्तुती आणि करीत सर्वेस्पराची स्तुती करीत आणि सर्वेश्वराची स्तुती उजामध्ये करीत भवंक लागले उजामध्ये बहुंक लागले आजारिया आजारिया उजामध्ये उभे रावलो उजामध्ये उभे राहिलो आजारिया उजामध्ये उभे रावलो आजारिया उजामध्ये उभे आणि राहिलो त्याने असे प्रार्थना केले आणि त्याने असे प्रार्थना सर्वेस्पर केले आमच्या पूर्वजाच्या देवा सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजाच्या देवा सर्वेश्वर आमच्या पूर्वजांच्या तू देवा सदैव तू सदैव आणि महिमा तुका फावो आणि महिमा तुका तू फावो सदैव आणि महिमा तुका फावो तू सदैव आणि महिमा तुका महिमे फावो वो तुझे नाव महिमे होऊन तुझे नाव सदा सर्वता सदा सर्वदा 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 हालेलुया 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 देव बरो दीस तुमकां जाण एकल्यान फावो करूं दी सकाळीच्या अप्रभाची उतराची उसारांनी तुम्ही केला फर्स्ट उसारांनी केला तुम्ही डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 17 प्रत्येक श्रद्धक मेश अबेदनगो नेबुकद्नेझर असे जाप दितात आम्ही सेवा करता तो आमचो देव आम्ही सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आट्टांतले आणि ताचे तुझ्या हातांतले आमकां निवड सकता जाल्यार तो करूं दी ना जाल्यार आम्ही मरोंक तयार आसा बट तुवें उबारलेल्या त्या देवाक त्या मुर्तीक आमी आराधन करिना कित्याक आमी सकाळी आराधन करता दनपार आराधन करता सांजेर आराधन करता आमी कंटिन्यू एका निजा देवा थंय होंदवन आसा काल हांवें सांगलें दनपारा लायव्हाचेर म्हज्या मोगाच्या आज परतून त्याच पॉयंटा वयर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी येते आसा सकाळीच्या वेळार एक नीज देव फर्स्ट कमांडमेंट एका निजा देवाक आराधन कर ताचेर होंदवन राव ताचे थंय एक जावन राव आमी मनशा मुखार एक पोटी आमी जायते पोटी आमी त्या वळखानांतल्या बरी करता जावं म्हज्या मोगाचे न्हू आज एक सायडीन देवा वळखल्या बरी करता आनी एका सायडीन आमी नाकारता देवा तूं खंय आसाय देवा तूं कित्याक आमचे मागणे आयकने श्रद्धक मेशीक अबेदनगो सकाळी उठल्या तक्षण देवाक ती आराधन करतली दनपारा त्या गाय सण देवा आराधन करतली सांजेर परतून ती देवा आराधन करतली त्या खातीर आमी आराधन करचो देव जिवो आसा आज सकाळीच्या वेळा मंगळारच्या दिसा आमच्या मोतीन त्रिगोंदी आमच्या काळजांत त्रिगोंदी आमच्या कुटुंबा भितर आज देवचित्र घासून दी आज म्हज्या मोगाचेर आमी आराधन करचो देव जिवो आसा हर एक दनपारा 2:45 to 4 o'clock तुम्ही कंटिन्यू आराधन करते आसा पात येवंक जाय आमी पयले फर्स्ट आमी रिसीव करूंक जाय फर्स्ट आमी एक्सेप्ट करूंक जाय हांवें आराधन करचो देव जिवो आसा थोड्या फुडें दुबाव हांव एक तुमकां टेस्टमनी सांगता म्हज्या मोगाचे न्हू जायती टेस्टमनी हांव आयकता जायती टेस्टमनी हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता बायल दुबय पुतालाय गेले गो एकलोस एका विलेजींत आसलो सुमार 10:30 वरां तशें ताका चेस्ट पेन सुरू जावंक लागली आनी इतली ताका दूख सुरू जाली की कन्फर्म ताका कळीत जालें की म्हाका हार्ट अटॅक म्हणून कंटिन्यू कन्फर्म ताका कळीत जालें की म्हाका हार्ट अटॅक म्हणून आनी तक्षण ताणें बायलेक कॉल केलें आनी भुरगीं सगळीं पिद्देदस्पोट जाली कितें करचें म्हूण कळूंक ना
टॅक्सीवाला कॉल केली कॉल लागना जालो इल्लो पावस येतालो इवन रिक्षावाला कॉल केली रिक्षा म्हणून आपण येता म्हणा लागलो रिक्षा येता असताना पावस येलो दीस जावन असलो आनी मातयेंत ताचे टायर पुरव आले आनी रिक्षावाला येवंक सावना आनी कठीण समस्येक वळख जालो आनी त्या क्षण तो तिमिगान म्हणा लागलो की 3 वर्सां तावन कंटिन्यू हांव तुका आराधन करते आसा 3 वर्सां तावन हांव सकाळी दनपारां सांजे बायबल वाचते आसा आनी उतराची उसाळणी करते आसा तर सुम्या ह्या आकंतच्या वेळार म्हाका तूं सांगताय गी म्हाका तूं सोडताय गी थोडासा भावार्थ पळोवन म्हाका सच अप जाता हांव सकाळीचे प्रीच करता दनपाराचे प्रीच करता म्हज्या मोगाचे न्हू जायते रितीन प्रीच कर थोडेसो इतलो स्ट्रॉंग भावार्थ गी देवाच्या उतराचेर हांव अजा पावते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हो भाव ह्या भावान दिली टेस्टमनी ब्रदर त्या दिसा हांवें बायबल म्हज्या काळसार्थ व्हरलो रोडावर म्हणलें की हांवें प्रत्येक तरान हांवें पात केल्ल्या देवा म्हाका तूं सोडताय गी हांवें विस्वास दवरल्या देवा म्हाका सोडताय गी कित्याक म्हाका त्या गाजाळा भुरगीं आतांच म्हजी सून बाळन जाला म्हजी बायल प्रत्येक तरां ताचे बाळंते सर करूंक गेला आनी म्हज्या नातीक म्हाका पळोवंक जाय तुवें भुरग्यांक पळोवचे भाग म्हाका फावो करता म्हणून प्रॉमिस केलाय खंय बरयला साम 128 अकरेची ओळी पळया साम 128 वर्स 6 एकडी आमी पळया वाची आमी आणि तुझ्या भुरग्यांच्या आनी तुज्या भुरग्यांक पळयोंक तुका आनी तुज्या भुरग्यांक पळयोंक तुका आनी तुज्या भुरग्यांक पळयोंक तुका फावो जावं पळोवंक तुका फावो जावं हे भावाची उत्साह आनी पळया बायबल काळ सारतो व्हरलो म्हज्या भुरग्यांक पळोवचे भाग तुवें म्हाका दिता म्हणलें हांव 3 वर्सां सकाळी बायबल वाचता 1 घंटो दनपार अर्ध घंटो परतून लाईव्ह आराधना भाग घेता आसा सांजे आमोर यांनी बायबल 1 घंटो वाचता आसा म्हज्या सुम्या हांवें आराधना करच्या सुम्या ह्या वेळार म्हाका सांगताय थोड्या दिसांनी इंडियाक येतात म्हज्या नातीक म्हाका पळोवंक जाय पळयात सिंपल फेथ सिंपल भावार्थ उलय सुम्या लागीं आज कोण आले आमी इतले शेअर करता आज आमकां भावार्थ नातल्या बरी कशें जातालें कसो म्हजो घोव बदलातले कसो म्हजो फुटपाटी येतलो ना म्हज्या मोगाचे न्हू तुजो आनी म्हजो भावार्थान कितें मागताय जेजू तुका दिता त्या सुमेले उलोवंक जाय भासाभास करूंक जाय वय आमी निस्सारल्या वय आमी सांपडल्या वय आमी पातकान पडल्या सुमे तुवें म्हाका सोडायचें तुवें म्हाका भायर काडीचें कित्याक तुवें म्हाका रचलाय तुवें पोसलाय तुवें म्हाका सांबाळलें म्हजी वाट सत जिवीत तूं हक्कान मागा जायते म्हाका दुबाव देव नागी मागीर धांवता कश्टांत आनी कोणाकडे विचारता म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावान चेस्टार बायबल हात दवरलो एक अर्धे वर मागून इतली दूख ताका सोसूंक जायना कठीण दूख म्हज्या मोगाचे न्हू थंयच बसलो ताचे दोळे थंयच बंद जाले आनी बरी सुसायगाद न्ही सकाळी 7 वरां उठलो हरी 5 वरां उठचो व्यक्ती थंयच बसता ते 7 वरां उठोन पळयता आसतना तो जिवो आसा बायबल ताच्या काळजार आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें मागीर परतून डॉक्टरचे अपॉयंटमेंट घेतले आनी डॉक्टराकडे गेलो आनी डॉक्टर म्हणालो की राती मे बी तुका हार्ट अटॅक जाल्ले राती मे बी तुज्या काळजांत कितें प्रॉब्लेम जाले जाल्यार आतां सगळें तुजी BP एवरीथींग नॉर्मल आसा म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या दीस परतून ताणें डॉक्टरचे अपॉयंटमेंट परतून सगळे काळजाची पुरो तपासणी गेली तेन्ना कळ्ळें की ताका एक मेजर ब्लॉक आसा म्हणून मेजर ब्लॉक बट म्हज्या मोगाचे न्हू डॉक्टर स्टेंट घालची गरज ना ओन्ली वखदाद्वारे तुजे ब्लॉक नापयस जातलो थोड्याच दिसांनी त्या भावान टेस्टमनी दिली की ब्रदर परतून हांवें टेस्ट केले म्हजो ब्लॉक कंप्लीटली नापयस जालो बट त्या दिसा जेजू म्हाका आपटले म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाच्या भावार्था बरी आमचोय भावार्थ जावंक जाय त्या खातीर श्रद्धाक मेशेक एबेदेnego त्या 10 जाणांनी एक उतार म्हणलें हे जावन आसा राया तूं कितें जाल्यार कर बट आमी ओन्ली आमच्या देवाच्या पात्यात हांव त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू तुमच्या घरांत कश्ट येवं दी दूख येवं दी इरार येवं दी बेसर येवं दी आज कितेंय आमची मायंड डिस्टर्ब जावचें नाका विस्वास दवरया देव आपल्या दुतांक ताण म्हाका राखून व्हरतलो तशेंच श्रद्धाक मेश एबेदेnego तेगाय जाल्यार बांदून उच्याला व्हरता आसतना ते मानय लासले मानय कोण उकल व्हरतले धाटे मोठे मानय लासले
तांचे कूड लासूंक सुरू जाली. श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो उज्यान पडला रे. तांच्या कुडीक दुरासो वास पर्यंत येवना. म्हळ्यार त्याची एक लव कांयच जावना. म्हज्या मोगाचेर देवाचेर जर आमी वंदोवन रावता, आज देवाचेर फात्योन आमी जियेता, आज देवा ते एक जावन आमी जियेता. ओन्ली मनशाचे देखीक न्हय, ओन्ली मनशाचे देखीक हांव मागणें करता न्हय. म्हज्या मोगाचेर आज मनशाचे देखी मुखार एकाय फावटी आमी बरें उरलेल्या बरें करता न्हय. आज म्हज्या देवाक मानता तशें आमी जियोवया. देवा ते विस्वासी जावन रावया. आज काळ जाता, आज हांव बक्षीत आसा ते देवाक मानता. आज काळ जाता हांव म्हज्या मोगाचेर सदां मिसाव येता. म्हज्या भावा लागीं उलयना जावं फुडें म्हज्या मोगाचेर हांगा एक हांगा आनीक न्हय. कित्याक आज उतार म्हणटा आमकां साम 139:1 सगळे देव पळयता. तूं भायरेक भितरेक जावं फुडें सगळे देव पळयता. एकडे आमचे दोळे धांप्या. मुखला शिकोण्या वेता आसतना सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनेगोक राखलो देव उच्चात उडयल्ल्या वेळार ते मानय लासले जाल्यार श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो लासूना. ह्या वेळार सकाळीच्या मंगळाच्या दिसा बाये भावा, आज तू जिवितान खंयचीच वायट सगत काम करूंक येवची ना. कित्याक तुजो अखंड भावार्थ त्या सुम्यात आसूंक जाय. तुजो अखंड भरोसो त्या सुम्यात आसूंक जाय. जावं आज कोणेय म्हणला तुवें बिजनेसान कितें केलां, आज जावं ज्या कंट्रींत तूं काम करता आसय ते कितें जावचेर आसा कोणें म्हणला, तुज्या द्वारी ती कंट्री ब्लेस जातली, एनॉयड जातली. दीस आनी रात त्या कंट्री खातीर मागूंक सुरू कर. तुका देवान त्या कंट्रींत व्हेला. आज जावं उसांबळची मोडा जैत वरते आसा त्या कंट्रींत कंटिन्यू माग या वळा समेचित महान काकूत आज त्या स्वतः वळून येऊ दे म्हणून दोन्ही हात आमच्या वैर उबारया आणि म्हणूया म्हजे हात वैर उबारून म्हणून ते जेजू अर्घात म्हणूया वळा. स्तुती तोंडात घेऊन सुम्या वाकंटा म्हजे हात वयर बारून म्हणे आम्ही जणकले. स्तुती तोंडान घेवर म्हणया नी सुपकारी काळजांत जेजू आराधन कर, स्तुती कर, वाकणी दिते रावळा. पण तुका एनर्जी मेळटली, फळ मेळटली, सकत मेळटली. दैवी सकत जिवित वळून येते असा वळा कंगाल जायनाका परतूर म्हण म्हजे हात वयर बारून सगळे सांगात म्हण म्हणा वळा. सर्गीची सकत जिवित देवने होती तुझ्या पिढेक वकात जेजू जाऊ दे. श्रद्धक मेशक अबेदनेगो राखून वेल्लो स्वामी 10:30 वरा या बाबा हार्ट अटॅक जाला रे, मेचर ब्लॉक असणारी त्या राती राखून वेल्लो तो स्वामी जेजू क्रिस्त या मंगळारच्या दिसा तुका राखून व्हरतलो, सांभाळून व्हरतलो. ताचे दैवी सत्तेन, दैवी पदवेन, दैवी कृपेन तुका भरतलो या वळा. हांव तुका वाकणटा, म्हणे हांव तुका वाकणटा सुम्या, तुझ्या कष्टान सुम्या वाकणी दिया वळा. नी झुपकारी काळजान आज हांव तुका वाकणटा म्हणा जाणेकली. सुम्या वाकणटा सांग हांव तुजो मोग करता म्हणा. वै सुम्या सुम्या मोग करता, हांव तुजो मोग करता जेजू. I love you, Jesus.
हांव सांगतालो सकाळच्या वेळार नंदगाड मेरिकल क्रॉस त्या सुवाते शुक्राच्या दिसा आमी एक सगळो दीस गस करनासल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी पळयल्ले लोकांचे कश्ट त्या दोंगरार गुड्यार हजारो सुमार 4,000 वयर लोक म्हज्या मोगाचे कश्टांनी प्रत्येक तरान कितें मागता म्हणून भरोसो दवरना थंय टेंट फॅनानात म्हज्या मोगाचे न्हू कठीण वत आनी त्या वताच्या भरार सकाळी 9 वरां तावन लोक 4:30 वरां पर्यंत तांतूं सुमार 40% तरणाटे ह्या दिसांनी पळयता खंय वेता आसतना जावं तेर्नमक्की जावं फुरो कारवार जावं फुरो होन्नावार जावं फुरो हांव काली आमी प्रत्येक तरान खानापूर आसले हांव कालच्या दिसा आयतारा दिसा दनपरां ओन्ली युथा खातीर ल्हानशें गॉस्पल बायट टायप आमी करनासले हांव पळयचे तरणाट्याचे अत्रेक कितें हांव थोडो वेळ आनी तूं विवर्सिता म्हणल्यार आज आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत अत्रेक आसा आशा आसा हांव ते मिसाचें बलिदान रावल्या वेळार एक भाव येवन म्हजे कडेन म्हणून लागलो ब्रदर गेल्या वर्सा म्हज्या पुताक ते मागोवंक सांगलें तो उडा आसा की ना गी कळीत ना ब्रदर तुवें सांगलें की तुज्या पुताक वेगळीच वेगळी काम मेळटा हे बागेवन कुर्साच्या सावळेन तूं आयलाय येवच्या वर्सां ह्या सुवातेर येता आसतना तुवें साक्षीदार जावन आसतलें ब्रदर हांव साक्षीदार जावंक आयला कित्याक म्हणल्यार हर एक वर्सां ह्या मेरिकल क्रॉसाक येता म्हजें 4थें वर्स हे वर्स 4थें आनी कित्याक पयलें तुमी येवन आसता तर कंटिन्यू म्हजें 4थें वर्स आनी तो भाव म्हणा लागलो की म्हज्या पुताक काम नातलें तुवें सांगलाय त्या दीस ताच्या मागीर तुवें म्हळ्यार येता आसतना कंटिन्यू बायबल वाच तुज्या पुता खातीर 100% तुज्या पुताक काम मेळटा घरा वचून बायबल म्हणल्यार म्हाका इंट्रस्ट नातले कित्याक काणी म्हूण चिंततालो आनी बायबल वाचता तक्षण सगळें जाता गी म्हूण चिंततालो आनी तेच्या पयलें हांवें जायतेपणे बोलमें विचारला म्हज्या पुता खातीर आनी जेन्ना बायबल वाचूंक सुरू केलो म्हज्या मोगाचे न्हू भाव म्हणालो 7 दिसांनी म्हज्या पुताक काम मेळ्ळें 70 ओन्ली 70 परतून मेरिकल क्रॉस कडेन आयला ब्रदर आज म्हज्या पुताची सॅलरी 1 वर्स जालें हांगा 1 वर्स जालें 2 lakhs रुपीज सॅलरी हांव शॉक म्हज्या फेथ भावार्थ हांवें सांगलें बाबा म्हजें कांयच न्ही कित्याक तुवें हांगा भावार्थान मागलय घरा वचून भावार्थान बायबल उक्तें केलें त्या दिसा आज मातशें बायबलां मग्न जावन आसाय तुज्या भावार्थान तुवें जोड घेतलय आज तुवें साक्षी दिली ओके देवाक आमी अर्घ दिवया कित्याक तुज्या भावार्था प्रमाणेच देवान तुवें जिवितान अजाप केलें इकडे वाचया आमी साम चॅप्टर 139 वर्स 1 साम 139 वर्स 1 इकडे वाचया आमी सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आणि तू म्हाका सर्वेस्परा वळखताय तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आणि तू म्हाका या वळखताय भावाच्या जिवितांत सर्वेस्परा परीक्षा केली आणि तो थीर रावलो त्याच दीस गेलो आणि देवाची उतराची ओळख त्याने सुरू केली अनुभव केले तो देवाची उतार हांव कित्याक आज परतून ते सांगता म्हणल्यार आमी आमचो बायबल एका हप्त्याक न्ही 10 दिसाक न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू जितले तूं भावार्थान गूण जाताय भावार्थान तूं आनीसर वाडताय तितली मिलाग्री असर पळयते मिलाग्रीस इम्पॉर्टंट न्ही पळय संतोष समाधान असर हांव पळयता म्हज्या मोगाचे न्हू हार्ट अटॅक जाल्ल्या दिसांत हांव रात आनी दीस हांव प्रीच करता आसा रात आनी दीस हांव सुमेर तेची येता आसा जायना कूड सांगात दिना जाल्यार आत्मो उरपेन परतून बळवंत जाता आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तीच प्रतिपण या प्रतिक्रिया म्हज्या घराब्यांत हांव पळयता म्हज्या घराब्यांत हांव पळयता म्हाका त्या जाणा भुरगीं म्हजी तूं 9थान आनी तूं 6थान आनी तूं 5थान म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या भुरग्यांचें भक्तीपण म्हज्या भुरग्यांच्या मागण्याचें स्पिरिताची भरतीपण कित्याक म्हळ्यार ह्या लेंथांत हांवें पळयलें की म्हजी भुरगीं एक देसी मांस मासली खायना ओन्ली प्युअर वेज हांव शॉक आमी तांकां सांगूंक ना ब्रदर ती म्हणटा डाडा तुका जायना तूं वीक आसाय तुका प्रोटिनाची गरज आसा जाल्यार आमी उपास करता ल्हान भुरगीं कोणें शिकयलें तांकां कोणें सांगलें तांकां म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचो आत्मो काम करता देवाचो आत्मो त्या खातीर आमी आवय बापायनी देवा ते वंदवून जेवंक आमी आशिर्वादां जोड घेवया बेसांवां जोड घेवया म्हज्या म्हाका कळीत आसा हांव खंय वेते आसा जायते ना म्हणटा थोडे फावटी जायना ना म्हणटा जाल्यार हांव परतून वेते आसा
म्हज्या मोगाचें न्हू हांव म्हज्या जिवितान सुमी तें बळवून जावन जिवंक आशें तें आसा सुमी तें हुंदवून रावंक आशें तें आसा जितलें थांगता तितलें सुम्या लागीं बळवून जावंक आशें तें आसा प्रतिफळ भुरगीं बेसांवांनी भरते आसा त्या खातीर आमी कितें ओंपता आमची भुरगीं लुगतात म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा आमी चिंतूंक जाय हांव कितें ओंपूंक सुरू करता कोर्टान केस गी झगडे गी ना गी अति आशा गी ना गी खंयची पातकाची वायट संवयो गी आज आमची भुरगीं आशिर्वादांनी भरूंक जाय त्या खातीर आमी आशिर्वाद लुवोंक जाय आमी आशिर्वाद घेवंक मागून घेवंक जाय आमची भुरगीं मुखलायेसांनी आशिर्वादां लुवोंक सुरू करतली आमी जर आशिर्वाद ओंपल्या आमची भुरगीं आशिर्वादां लुवताली परतून वाचचे आमी साम 139 वर्स 1 वाचचे आमी सर्वेस्परा तुवें म्हजी सर्वेस परीक्षा प्रती केलाय म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका तूं वळखताय म्हाका वळखता तूं म्हाका वळखता मोगाचें न्हू आमी कशे भितरल्यान आसा आज म्हजो शेजारी वळखना म्हजी टीम वळखना जावं फ्रो या म्हजे सांगाते आनी कोण वळखना म्हजो सोमी वळखते आसा सोमी वळखते आसा त्या खातीर उतार म्हणटकीर तूं म्हाका वळखताय उडास्तवरा ग्रेसी सोमी तुका वळखते आसा जोसेफ सोमी तुका वळखते आसा विलियम सोमी तुका वळखते आसा रोनाल्ड सोमी तुका वळखते आसा प्रत्येक तरा मेलिशा सोमी तुका वळखते आसा विक्रम सोमी तुका वळखते आसा तर आमी कोणाक मानूंक जाय पण परतून या इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:1-18 म्हणटकीर येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर परतून म्हणटा जर्माय चॅप्टर 12:3 जर्माय चॅप्टर 12:3 पूण तूं सर्वेस्परा म्हाका वळखताय तूं म्हाका पळयताय पूण तूं सर्वेस्परा म्हाका वळखताय आनी तूं म्हाका पळयताय तूं म्हाका पळयताय तर आमचो सुमी रातानी दीस आमकां पळयता न्ही गी रातानी दीस आमचो तो मोग करता न्ही गी रातानी दीस तो म्हज्या आनी तुज्या लागीं आसा न्ही गी तो रातचो न्हिदना दिसाची जमेना न्ही गी तूं भायर आनी भितर वता आसतना तो तुका राखता आनी सांबाळटा न्ही गी म्हज्या मोगाचें वाडय आमच्या बाबार्थ आमचो बाबार्थ वाडचे जाल्यार एकच कारण बायबल उक्तें करा परतून परतून उक्तें करा ह्या दिसांनी खरेंच उक्तें करा पळय आमच्या खरेंच जावंक न्ही गी हो बायबल आमच्या जिब्यार आसतलो हो बायबल आमच्या ओंठार आसतलो हो बायबल आमच्या हातांत आसतलो हो बायबलाची उतरां आमच्या काळजांत आमच्या घराब्यांत आमच्या कुटुंबांतल्या सनात विस्तरून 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 वतली आमेन सगळे आमचे दोळे दांपया आनी मागया मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका हांव अर्गायता वाकणटा दिनवासता तुजे उतार आज आमी आयकला श्रद्धाक मेशक अबेदनगो उकल व्हरतले मानायेचे कूड लासूंक सुरू जाले जाल्यार तुज्या भक्ताचेर तुज्या पातयेल्या श्रद्धाक मेशक अबेदनगो कितेंच घडोवंक ना तुवें तांकां राखून सांबाळ वेलय तूं इस्रायलाचो राखणो निदानाय जमेनय वय बापा ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुजेर पात येता तुजेर भरवसता आमी अस्कात जाल्या आमी चंचल जाल्या आमी सोलवाल्या आमी इल्लेशे दंडल्या बरी जाल्या जाल्यार आमचो भरवसो तुजेर सुम्या तुज्या आत्म्यान आज आमकां भर दार तुजो पवित्र आत्मो सर्गीच्या मोगाळ बाप्पा आज जाणेकलांचेर तो पवित्र आत्मो देवने होदी सर्गीची सकत वळणू द्यावळा हे पवित्र आत्म्या देवने आमची काळजां मनां लास द्यावळा पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगान आमकां भोवरायचे दिसा सगळ्या वायटा पाठ करून जेजूच्या दैवी सत्तर आमची काळजां मनां लासूं दी म्हणून पवित्र आत्म्या मागता आसतना कोणी आयसीयूत आसात वेंटिलेटर आसात मरण चिंतनेर आसा लास्ट स्टेजीर आसा पिड्यान वळवळटा आसा कोणाचे इंटरव्यू आसा आज कोणा एक्सिडेंट जाला कोणा हार्ट अटॅक जाला कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाची किमो आसा कोणाचें डायलिसीस आसा बापा सगळ्या पिडेस्तान तुज्या मुखार उबो आसता बापा आपोड सुम्या आपोड सुम्या आपोड सुम्या आपोड तुजी दैवी सगळं जणकला देवने होती परतून आज खंयची पिड्यां होती जेजू म्हज्या पक्षान आसा जेजू म्हज्या पक्षान आसा जेजू म्हज्या पक्षान आसा तो म्हाका बरो करता तो म्हाका पेकयता तो म्हाका गूण करता म्हण उसाण म्हणटे रावा जेजू तुमकां पेकयता आसा वेळा जेजू तुमकां सोडयता आसा वेळा जेजू तुका आदार दिता आसा वेळा जेजू तुका फळवंत करता आसा वेळा खंयची सकत तुवें जैत करूंक जावची ना खंयची सकत तुका जैत करूंक जावची ना खंयची सकत तुजेर जैत व्हरूंक जावची ना सकत जेजूची तुवें जिवितांत सकाळी चोळा काम करते आसा आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट अशें आसा की प्रत्येक तरांत इन्फेंट जीसस चर्च जोगेश्वरी
इगर्ज हायवेर तसं जोगेश ईस्ट वेस्टर्न हायवेच्या कुशीन तसं इगर्ज आज निमाण्या दिसाची रीती जमून आसा सांजे 7 वरां तावन 9:15 पर्यंत सांगा एकामेक एवढा संख्या तरणाटक आनी भुरग्यांक विशेष एनॉयटिंग प्रेयर आसतले आनी सुटकेचे मागणे आनी पिडेस्तां भलायकेचे मागणे आसतले सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्या आज दनपरां 240 सुटकेचे मागणे पयल्या उपादेसा वयर काल हांवें शिकोवन दिल्ले परतून डिकन सिल्वेस्टर हांव आसतल्या विशेष सुटके खातीर मागतल्या त्या 2:45 to 4 o'clock आयच्या मागण्यांत भाग घेवया आनी सुमेची दैवी सगत आमी अनुभव करया मार्च 27, 28, 29 म्हणजे सॅक्रेड हार्ट चर्च महाकाळी अंधेरी सांजे 7 ते 10 वरां पर्यंत विशेष 3 दिसाची रिट्रीट 2 दिसां सांजेर 7 ते 10 तिसऱ्या दिसा सांजे 5:30 तावन प्रत्येक तर आमच्या 10 वरां पर्यंत तिसऱ्या आयतार 5:30 ते 10 वरां पर्यंत या व्हडा संख्यान सुमेची सकत अनुभव ह्या 3 दिसा आमी पेकोणे खातीर मागता इन्नर हिलींग म्हळ्यार जायते फावटी आमच्या काळजां इतले घाय दवन आसतात गे आमकां कळटा बोगसूंक जायना जायते निराश आसतात ड्रायनेस फील करून घेतात सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान परतच्या टेस्टमनी आयकुया म्हज्या मोगाच्या आयचे सकाळीचे मागणे तुमी आयकला तुमच्या इश्टां फ्रेंड्सांक धाडा कित्याक आज श्रद्धा मेश अभेदनेक राखून वेलो देवस्सू तुमकां राखून उरूं दी सांबाळ उरूं दी तुमच्या आदाराक येवं दी तुमच्या मुखलान वचूं दी आनी सगळ्यो काश्याची दाराची तो पूड करूं दी आमीन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची नात खंयचे घट वस्तू खावंक पाटी सरतले आनी तांणी त्या वेळार डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. फकत 2 म्हयन्यांनी ते ताचें खाण बऱ्यान खावन बऱ्या भलायकेन आसा म्हूण देवाक काळजांतावन अर्घ्यां दितात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिका हॉडकिन्स लिम्फोमा 2nd स्टेज कॅन्सर म्हणून डायग्नोज जाल्ले आनी त्या वेळार तांच्या कुटुंबा मदें उलोवणें नासतलें आनी तिका ट्रिटमेंट जाताना तिच्या घोवान तिच्या कुटुंबाच्यांक कळयलें आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली आनी तिची भलायकी पाटी मेळ्ळी न्हय आसतना तिच्या कुटुंबा मदें तांणी परत्यान एक जाल्यांत म्हणून ती खुशी पावता तशेंच धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ्यां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या कुटुंबा मदें उलोवणें नासतलें तवळ तिच्या भयणीचें काजार फिक्स जाल्लें पूण तिच्या घोवान तिका तिच्या भयणीच्या काजाराक वचूंक आडखळ घाल्ली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली आनी फकत 1 म्हयन्यान घोवाच्या जिवितांत बदलावण आयली आनी ती सगळां त्या काजाराच्या फंक्शनाक गेली आनी तांचें कुटुंब परत एक फावटी सांगाता मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक काळजांतावन अर्घ्यां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिची आयलँडांत विसा रिन्यूवल जावंचार आसली तशेंच तिणें आशिल्ले कडेन तिका काम मेळोवंक जाय आसलें तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. फकत 4 दिसांनी तिका तिचें जॉब ऑफर आयलें आनी तिची विसा रिन्यू जाली आनी हें व्हडलें अजाप तिच्या जिवितांत केल्ल्या देवाक ती काळजांतावन अर्घ्यां दिता.